Mohan Naik, a Hindu by faith, creates a Christmas crib every year in Goa, attracting people from Ponda side who stop to admire his work. His initiative reflects communal harmony and shared spirit of festive celebrations. आम्ही पयलीं ल्हान गोठे करतालेच, बारीक बारीक क्रिसमस ट्री करताले. भुरगीं आतां म्हणटा कितें, पापा आमी व्हडलो करुया. सो आतां 6-7 वर्सां जालीं हांव व्हडलो करता. लास्ट इयर तुमी पयलो आसतलो कसो केलो तो. अंदू मातसो चेंजीस केला. अंदू मातसो कितें केला म्हणजे रान कशें दाखयलां. रानांक आतां झाडां कमी जाल्या. लास्ट टायम पयलें तुमी फूल ग्रीनरी आशिल्ली. ह्या फाटी कमी ग्रीनरी केल्या. लास्ट टायम आमच्या हांगा एक गोवर रेडो आयिल्लो. सो तो कसो बिल्डिंगे बाद जावपाक लागले म्हणटा तो कसो गांवांक येयलो. तसो आमी एक म्हाजी आयडिया दाखयल्या. म्हणजे झाडां कमी जालीं दोंगरार, म्हणजे जनावर कशी सकयल येतात तशी ती सगळी जनावर दाखयला की खूप जनावर हे दाखयला. ओके, म्हणजे झाडां ना म्हणून ती जनावरां आयज हांगासर तांकां खावपाक मेळना म्हणून आयज हांगासर मेळ्ळो आसा. सो डेव्हलपमेंटाच्या नांवान खंय तरी हेजो खंय तरी इबाड चल्लेलो आसा, ही एक बारीकशी मेसेज आसा. सो पयलीं तुमी कितें करताले? पयलो असो बेश्टी बारीक म्हणजे लॉन टायप घालतालो आनी तेजेर बेश्टी बारीक दाखयतालो. सो ह्या फाटी मातशी झाडां कमी केली हांवें आनी हे चड दाखयलें. हांगासरूय बी आतां जायते लोक म्हाका दिसता पळोवपाक येता आसतले, कॅथलीक लोकूय बी. सो कितें मेसेज मेळटा तेंचे कडल्यान? ते म्हणटा की आमी म्हणटा कितें फर्स्ट टायम असो म्हणटा हिंदू कोणी तरी आमच्या हितून भावान म्हणटा गोठे केलो आनी खंयच आमी पळोवना की असो केलो, इतलो बरो केल्लो. कारण इतलो बरो करप म्हणजे ते कोण क्रिश्चन कोण आसत न्ही तेच इतले हे करू शकतात. पण इतलो आमचे सुद्धा लोक इतलो करिना म्हणटा ते. ओके, आमची ते कमी करपाक लागल्या. तुमचे तुमीच फॅमिलीच करता हो काय? हांव, म्हाजी भुरगीं, मिसीस, भयण आनी म्हाजी नेबर्स आसा न्ही ती. कितले दीस लागता हो करपाक? अरावंड आमकां 5 दीस लागलो फूल तयार करता.